हॅलो अँड वेलकम बॅक टू माय चॅनल गायज. सगळ्यांत परत एकदा येवकार म्हज्या चॅनलान. वेल, आज आमची पिकनीक वता. आमचो होंडाचो ग्रूप आसा. सो आमी एवरी 3 months पिकनीक एक गेट टुगेदर असो करता. सो आमी ऑलरेडी भायर सरलेले आसा. एक्चुअली भायर सरपा आशिल्ली 5 पण आतां आय गेस 7 जाली. आमकां नुस्तें घेवपाक जाय. बाकी सगळें सामान घेतलेलें आसा आनी मनशां ऑलरेडी फुल ऑन फॉर्मान आसा. आमचो फ्रेंड सपनेश, आमचो फूल ग्रुपूच आसा होंडाचो. ते चडशे जाणां आमी होंडानूच मूव करून लग्न जाल्ले आसा. इट्स लायक होंडा ने बना दी जोडी, ऑल कॅन से. सो आज आमी वता सुयोग इको फार्म. सो ते फूल फार्मूच हायर केला आमी. वेल गायज, आमी ऑलरेडी आमच्या डेस्टिनेशनाचेर पाविल्ली आसा. अँड दीस इज द प्लेस. पावस भरपूर स्टार्ट जाला. सो यू ऑल कॅन से गोंयान ऑलरेडी मॉन्सून स्टार्ट जालो. ओके, सो आमी आतां भितर या हांगच्यान. सो तुमकां दाखयता कशें कितें फार्म आसा रिसॉर्ट आसा ते. बरो आसा प्लेस. पळय ऑन द वे रस्त्यारूच आसा, रस्त्या सायडीनूच आसा. अँड हे तांचें रेस्टॉरंटूय आसा हांगा एक लागींशें. रेस्टॉरंट आसा. Some Seashells Bar and Restaurant, Agonda. So this place is at Agonda. So चला आता भितर या. भितर दाखयता तुमकां कशें कितें आसा ते. This is the resort. This is the place. Okay. पावस चालू आसा. सो पळयात आमचो सगळो ग्रूप. आमचे ऑलरेडी सगळे जाण चालू जाल्या. नुस्तें करपा पडला. हो प्लेस असो आसा. हो स्विमींग पूल. हांगा स्विमींग पूल. प्लेस बरो आसा एक्चुली. आमचे थोडे जाणां भितर आसात. तुमकां दाखयता तांकांय बी. हो बाबा आमचो, तो सामको पूल म्हळ्यार पिसो, पण ताका सद्या देंवपा दिवना कसो फ्रेंड. अँड वेल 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 स्टॉक हाडिल्लो आसा नुस्त्याचो. तुमी पळोवं शकता हातून. ऑलरेडी नुस्तें सुंगटां उजरावपा लागले आमचे चले. तांच्यांनी आज डिसायड केला बायलांक सुसेग दितले म्हणून. सो आज तांच्यो बायलो फक्त मजा करता बसून. आनी आमचे घोव पिकनीक करता म्हणटकच ते आज रांदपाच्या कामाक पडल्यात. अँड ओके, आमचे ड्रिंक्स हे ना जाल्यार आमकां कशें जायना आमच्या भुरग्यांक. ऑलरेडी पॅक ते सगळे रेडी आसा. तरी आनीक खूब जाणां येवपाची आसा. एकलो पळटा. पळोवं शकता कशें कितें आमची जाता ते आउटींग आमच्या फ्रेंड्सांची. असो एकूच आय गेस असो ग्रूप आसतलो जो कामार मेळून सगळे जाणां इवन आफ्टर मॅरेज आनी भुरगीं बाळां जावन पसून सगळीं बरोबर आसात. सो देवा कडेन मागता इतलेंच की हो ग्रूप असोच उरचो आयुश्यभर, लायफ टायम. हो आमचो फ्रेंड रवीन आनी हो सपनेश जे सगळ्यान बिजी आसा म्युजीक कनेक्ट करपाक. आनी कितें आमचे बाकीचे फिमेल फ्रेंड्स दाखयता तुमकां. दोगां जाणां ऑलरेडी रुमान आसा. एज म्हजे चली न्हिदला, सो ती थंयच बसल्या. हांव व्लॉग करपा लागून भायर आयिल्लें. आनी हो पूल हांगा बेबी पूल प्लस बेबी पूल आसा आनी व्हडल्यांकूय आसा. आमी अजून देवूना पुलान. पळय आतां रुमान वचून तुमकां दाखयता. प्लेस बरो आसा. रूम बी हांव म्हजे कडेन जाता तशें दाखयतलें, कित्याक पावस येता. म्हाका एक्चुली सांगपाचें म्हळ्यार म्हाका पावसान व्हडलेशें भोंवपाक आवडना. सो हांव पावसान अवॉयडूच करता. सो ही आमची भुरगीं बाळां हांगा आसा. दोगां जाणां न्हिदल्या. हे प्रिया म्हजे बाय न्हिदला. हे तांचे बाय यावी. आनी हे आमचे डॉक्टर अनुपा. हे आमच्या फ्रेंडाचे बायलो सगळे आमच्या ग्रुपान. ही दोगांच जाणां आसा जी मोगान जाल्या, पण होंडाचो ग्रूप न्ही. हेंची मातशी जोडी देवान भायल्यान केल्ली. आमची बाकीच्यांच्या होंडानूच केल्ली आसा. आमचे बाय न्हिदला. सो हांगा रूम. सद्या हांगा प्रॉब्लम जाला की हांगा करंट ना. सो आतां पळोवया केन्ना करंट येता. हांगा कितें तरी पावसान इशू जाल्लो असो दिसता. लायट ना, कितें झाड पडला, कितें जाला. सो हांगा लायट ना. आनी हो वॉशरूम सगळे काळखानच. पळय रात कशी काडटा ती आमी. रातचे पळोवया कशें कितें वता तें. सो तुमकां रातचोय दाखयतले हांव व्लॉग. प्लस आमी कितें नुस्तें करता, कशें कितें डिशीज करता तें दाखयतलें. आनी मनशां येवपाचीं आसा.
पळोवया कोण खंयच्या वेळार पावता ते. सो हाज्या फुडें तुमकां दाखयता हांव कितें जेवण आसतलें, कितें आसतलें, रातचें कशें कितें एन्जॉय करतले. दीस इज अ व्हेरी स्पेशल ग्रूप. हांच्या बरोबर आउटिंग केली म्हणटा अशें दिसता की बाबा हां जो ब्रेक जाय आशिल्लो तो मेवळो आमकां. आनी हो प्लेसूय बी बरो आसा. आमी फूल फार्मूच हायर केला हांगा आनी आमच्या शिवाय कोण ना. तांचे कितें रूम्स आसा 2-3 कितें आमी घेतिल्ले आसा. सो यशवंत न्ही ताजी बायल आनी हे तांचे बाय ते सद्या ताकाय बी पुलान वचपाक जाय पण सद्या पावसा लागून आमी कोणी भुरग्यांक धाडूना पुलान. पळय आतां केन्ना तरी पावस मातसो तरी कमी जाता आनी पुलान देंवता अशें जालां भुरग्यांकय बी. सो पळोवया. चलो सिया देन आनी फुडें फुडें दाखयत रावतलें तुमकां हांव. बाय गाय. ऑलरेडी पार्टी मोड ऑन झाला आसा आमचो. भुरगीं न्हिदून उठल्यात. कॉल येता कॉल. Go biar go. Siwai. Disturbance. You all can see. I सगळे आमचे मेल शेफ
बायलो सगळे रेस्ट करता सगळे घेऊन येवपी आशिल्ले तांकां लेट जालो म्हणून आज आमचे मातशे सगळे फास्ट फास्ट चालू आसा पळय पावस मात खूब बरो पडटा मॉन्सून स्टार्ट जालो म्हणटा पावस तर एज युजल गोंयांत स्टार्ट जाल्लोच आसा सद्या आमी कोण अजून पुलान देवना सोडून भुरग्यांनी पुलान देवन न्हावून मातसो टायम आयली आतां आमी ऑलमोस्ट हांगा वी आर हियर फॉर 2 days 2 दिसांक लागून आमी हांगा आसा तर 2 दीस एन्जॉयमेंट फुल ऑन पार्टी मोड फुल ऑन गेट टुगेदर ऑफ आवर फ्रेंड्स यू नो ग्रुप Thank you.
ह्या आणि कोणी लायलं बॉटल बॉल उरणार आता देवता पावलो आम्हा इतले आता स्विम कर डान्स कम ऑन डान्स स्विमिंग कर असे हात मार पाय मार असे कर हांगा घट धरून मार पाय कुकू येते ग्रिलाक घट धरून पाय मार थंय ग्रिल हा भाव तशें थंय कर ते ग्रिलाक धरून कर स्लो बस बाबू बस sit down ते ग्रिलाक धरून स्विमिंग कर थंय नी कर बस शकल बस ओ बाबा बस स्वीटी बाय सांग रे बस म्हणून आता वत येता जाऊ 2000ची ऑल बॉयज आर बिझी कुकिंग आज सगळे जाण रांदता आमचे तांच्यांनी बायलांक सुशेग दिल्लो आसा सगळे जाण रांदपा बिझी आसा गो भाव देर सगळे liver chili cooked by my husband. Prawns curry.
वेल गायज आमचे 2 दीस हांगा स्पेंड करून जाल्ले आसा. सो आमी आतां हांगच्यान भायर सरपाची तयारी. 2 दीस म्हळ्यार काल आमी मॉर्निंग आयिल्ली एट अरावंड 10:30 to 11. सो आतां आमी हांगच्यान भायर सरता. आमचो ऑलरेडी ग्रूप सगळो रेडी जाला भायर सरपा लागून. आनी थोडे 4-5 जाणां आशिल्ली ती ऑलरेडी गेली, तांकां वेळ जालो. सो आमीच उरिल्ली हांगा. सगळे जाणां वचपाच्या तयारीन. मूड जायना आमचो केन्ना मेळो म्हणटकीर रिटर्न वचपाक. आमचे 2 दीस म्हाका दिसता आमकां म्हयनोभर पासून आमच्या ग्रुपाक दिलो जाल्यार बरोबर रावपाक आमकां कमीच आसतलो. एज युजल आमकां 2 दीस केन्नाच पावना. सो तशेंच आजूय जालां. हे 2 दिसांक आमचे 2 दीस अशेंच गेले. मेळपाचो टायम येता तेन्ना अशें जाता की आरे विकूच वचना, म्हयनेच वचना, दिसूच वचना. आनी जेन्ना मेळटा तेन्ना आमचे दीस रोखडेच वता. लास्ट टायम आमी जो एक गेट टुगेदर केल्लो, इट वॉज समथींग हार्डली आय गेस 4 months बॅक. तो म्हाका दिसता 3 दीस आमी केल्लो, 3-4 दीस आशिल्लो समथींग, 2 nights or 3 days समथींग इट वॉज. पूण तोय बी तसो सामको यू नो पावूच नाशिल्ले आमकां दीस. पूण तरी ते 3 दिसूय बी आमी मागीर लास्टाक रावून एकदांची मागीर भायर सरलेली. सो आतां ह्या फावटी आमी 2 दीस रावली हांगा. आनी तुमकां जशें की म्हाज्या फाटल्यान दिसता आमची बाकीची कोण आसा ती सगळीं जाणां रेडी आसा वचपाच्या तयारीन. सो आतां पळोवया नेक्स्ट विकेंड तुमकां खंय वता आमी आनी खंय कितें करता ते. सो आय डेफिनेटली शो यू सम न्यू थिंग्स एंड आय डेफिनेटली कम अप विथ माय न्यू videos in my next video. So see ya guys, bye bye. Do like and subscribe my channel and definitely share my videos. Okay guys, bye. See ya in my next vlog. Bye bye.